भारताची प्रधानमंत्री इंदिरा गांधीन 25 जून 1975 आणीबाणी लागू केली। लोकशाहीची हत्या अशें म्हणत मुरगांव भाजपा मंडळान ब्लॅक डे म्हणत आणीबाणीचो निषेध केलो। हेडलँड सड्यार जाल्ले हे कार्यावळीन भाजपाचो आमदार संकल्प आमोणकारान भारतीय इतिहासातलो हो काळो दीस म्हणत तो याद दवरपाचो उलो मारलो। भाजपाचो दक्षिण गोंय अध्यक्ष दामू नायकान आणीबाणीच्या काळात नागरिकांनी दाखयिल्ल्या लवचीकपणाची तोखणाय केली आणि लोकशाही मूल्य तिगोवन दवरपाचे आवाहन केले। आयज जेन्ना आमी उगडास करता 1975 25 जून जेन्ना ही एमर्जन्सी आख्ख्या भारत देशाक लायली आनी त्या टायमाचेर जे लोकांक जे त्रास जाले, जो लोकांचो अधिकार आसलेलो, जो कॉन्स्टिट्यूशन त्या टायमा वयलो आमचो आसलो, तो लोकांच्या विरोधाक वचून तेन्नाची प्रायम मिनिस्टर तिणें हो एमर्जन्सी लायली आनी ताच्या लागून आमकां सगळ्यांक खबर आसा कितलेशे लोकांचेर अटक जाली। प्रेस जेका आमी म्हणटा प्रिंट मिडिया त्या टायमा वयली जेका आमी म्हणटा 5th पिलर ऑफ आमचे कॉन्स्टिट्यूशन जाल्यार तेन्ना तांकां सुद्दां कसलोच तेंच्यांनी अधिकार दिलेलो नासलो, तांकां सुद्दां सगळ्यांक बंधन हाडली आनी तेच्या लागून जो एक वायट डिसिजन त्या टायमाच्या प्रायम मिनिस्टरान काँग्रेस सरकारान घेतलेलो तेजे म्हाका दिसता खुबशीं लोकांक दूख जालें, त्या टायमाचे लोकांक त्रास जालो आनी तेच्या लागून म्हाका दिसता आयज आमी ऑलमोस्ट 50th इयराक पावलेले आसा 1975 करता आनी तेजो उगडास करतना आयज आमी हो निषेध कार्यक्रम ऑर्गनायज केल्लो आसा आनी कालूच आमच्या गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी सांगलेले आसा की खरी जर कॉन्स्टिट्यूशनाची कोणें हत्या केल्लेली आसा जाल्यार ती त्या टायमाचें सरकार काँग्रेसीचें सरकार त्या टायमाचेर तेंच्यांनी ती खरी कॉन्स्टिट्यूशनाची हत्या केल्लेली आसा आनी जो भारतीय जनता पार्टीचो प्रधानमंत्री आसा श्री नरेंद्र मोदीजी हेजे विचार केन्नाच तशें नासले, फक्त ताका लोकांनी मिसइंटरप्रेट करून तेंच्यांनी इलेक्शनाक लागून फायदो जावचो म्हणून हो कॉन्स्टिट्यूशन चेंज केलें। कॉन्स्टिट्यूशन चेंज तशें ना, गेली 10 वर्सां जाल्यार आमचो प्रायम मिनिस्टर आसा श्री नरेंद्र मोदी केन्ना तसली तेंच्यांनी कसलोच विचार सुद्दां नासलो आनी हे फुडें सर जो कॉन्स्टिट्यूशन ताका आमी मान्य करता। सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जावं भारतीय जनता पार्टीची पार्टी जावं हे आमचो गव्हर्मेंट जावं हो ते कायद्या प्रमाणे सदांच आमी वयतलो। हेज्या लागून म्हाका दिसता जी दिशाभूल हे काँग्रेसीन केल्लेली आसा, खरे त्रास कोणें केले जाल्यार काँग्रेसीन केलेले आसा ही एमर्जन्सी। हो निषेधाचो निषेध दिवस इमर्जन्सी जी लागिल्ली आणीबाणी तो आणीबाणीचो जो दिवस आशिल्लो तो जून 25 1975 आनी त्या वेळाचेर सत्तेचो मस्तेन सत्तेचो माज अहंकार इतलो आशिल्लो त्या वेळाचेर जे इलेक्शन जे इंदिरा गांधी त्या वेळाचेर जिखिल्ली ताका कोर्टान अलाहाबाद कोर्टान जेन्ना निवाडो दिलो की त्या इलेक्शनाच्या हातूंतल्यान तिची सत्ता जी आसा तिचेर रावपाचो अधिकार ना, ताणें पांय उतर जावपाचें। त्या वेळाचेर सत्तेचो गैरवापर करून आपल्या मंत्रिमंडळान कोणाकच विश्वासान घेना आसतना कावन्सील मिनिस्टरांक कोणाचेच कॅबिनेट मिनिस्टरांक कोणाक हें घेना आसतना अचानक आणीबाणी लायली। सगळ्याचे लायटीचें कनेक्शन काडून उडोवप, पत्रकारांचेर दडपणां हाडप, कांय बरोवपाक दिवप ना, आवाज काडपाक दिवप ना आनी अनेक 1.5 लाख सुमार लोकांक नेत्यांक जे कोण आवाज उडयताले तांकां काडले आनी भितर उडयले आनी जाचे जवळ जवळ 22 म्हयने 21 म्हयने लोक जेली आशिल्ले। अनेक लोक त्या वेळाचेर मेले सुद्दां, म्हणजे 22 जाण मेले हाची नोंद आसा। त्याच बरोबर ह्या घटनेक लागून सबंद राजकीय हातूनच सगळें परिवर्तन जालें, कारण लोकां मदीं भंयाचो वातावरण, घटना बदलुपाचें हें सगळें जें कारस्थान आसा तें सगळें काँग्रेसीच्या काळान जालां। इंदिरा गांधी ताजी सगळ्यांत ती मेन पर्सन, म्हणजे केंद्रबिंदू जर कोण आशिल्ले ती इंदिरा गांधी आशिल्ली आनी त्या आणीबाणीच्या विरोधान लोकांनी आवाज केलो। आमचे हांगा वास्को आर्लेकर आसतले, त्याच बरोबर अनेक कार्यकर्ते दत्ताबाब नायक त्या वटेच्यान म्हणजे हातूर पराडकर असे अनेक कार्यकर्ते हांगा गोंयांत सुद्दां तांकांय जेलीन उडयल्ले। प्रेसाक हें नाशिल्लें, स्वातंत्र्य नाशिल्लें आनी मागीर जेन्ना मागीर ह्या सगळ्याचो आवाजाचो एक सगळो हें जालो तेन्ना मागीर इलेक्शन जालें फाटलें मागीर 1977 नंतर आनी त्या वेळाचेर पूर्ण बहुमतान मोरारजी देसायच्या सरकारान इंदिरा गांधीक नानफेट करून उडयल्ली आसा आनी म्हणून हो दिवस जो आसा आयज 50वें वर्स याद करता, इतिहास लोकांक कळचो, येणाऱ्या पिळगेक कळचो म्हणून हो निषेधाचो कार्यक्रम। पार्टी वर्सान वर्स 25 जून हो ब्लॅक डे म्हणून जेन्ना सगळ्यांक आमची जी युवा पिढी आसा तांकां खास करून एक कळपाची गरज आसा की काँग्रेसीन कसले अत्याचार केले, काँग्रेसीन कसलो घटने बरोबर खेळ केला आनी ताच्या खातीर आमी वर्सान वर्स प्रत्येक देशभर
वो भारतीय जनता पार्टी ह्या ब्लॅक डेची निदर्शनां करता, मूक मोर्चा काडटा. हो हाजो हेतू एकूच ही काँग्रेसीन जी कांय कर्तूत केल्ली हाजो हे आमच्या जनतेक जावचो, खास करून आमच्या युवा पिढीक जावचो. तेजस्वी यादवाचो बापूय आसत, सगळे जाण आसत, हे सगळे जाण ताचे भितर पार्टिसिपेट जाल्ले. ह्याच काँग्रेसीच्या विरुद्ध ते झगडटाले आणि त्यांनी हे आंदोलन चलयले इमर्जन्सीच्या विरुद्ध. आणि त्या इमर्जन्सीच्या विरुद्ध हे आंदोलन जाल्या उपरांत जेन्ना इंदिरा गांधी ठरयलें की आता इलेक्शन करप म्हणून, तिणें हे लिडरांक सोडूं ना. लिडरांनी आपल्या जेलींतल्यान खरें म्हणजे फॉर्म भरले, प्रचारा खातीर कोण भायर सोडूं ना. लोकांनी तेंच्या खातीर प्रचार केलो आणि लोकांनी तांकां जिखून हाडले आणि ते सगळे जाण ह्या देशांत सगळ्यात व्हडली पार्टी म्हणून जनता पार्टी जिखून आयली. काँग्रेस पार्टी फाटी पडली, ही पार्टी सगळ्यात जनता पार्टी सगळ्यात फुडें आयली आणि मोरारजी देसाय जो आसा तो प्रायम मिनिस्टर जालो. म्हणजे जनतेची ताकद कितें आसा, जनतेचो वोट कितलो महत्वाचो आसा, जनतेन जर मनान ठरयल्लें आसा तर जनता कितें करपाक शकता, प्रजा कितें करपाक शकता, हेचें उदाहरण म्हणजे 1977 हे इलेक्शन आसा. आणि ते केल्या उपरांत हो सरकार 2 वर्सां चल्लो, तेजे उपरांत तो पडलो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आनी वैष्णवी साळगांवकर.